गृह मंत्रालयान दिल्ली पुलिशेच्या स्पेशल सेलाचे खासा आयुक्त निरज ठाकूर हांची बदली अंदमान आनी निकोबार पुलीस महासंचालक पदार केल्या. तर गोंयचे नवे पुलीस महासंचालक म्हूण आयपीएस अधिकारी जसपाल सिंग हांची निवड केल्या. गोंय पुलिशेचे महासंचालक इंद्रदेव शुक्ला हांच्यांनी 23 नोव्हेंबर 2021 ह्या दिसा गोंय पुलिशेचे महासंचालक म्हूण ताबो घेतिल्लो. आतां ते 31 मार्चाक निवृत्त जाता म्हणटकर जसपाल सिंग हे 1 एप्रिलाक गोंयचे पुलीस महासंचालक डीजीपी जातले. ह्या विशीं आदेशय जारी जाल्लो आसा. गोंयचे नवे पुलीस महासंचालक म्हूण आयपीएस अधिकारी जसपाल सिंग हांची निवड जाल्या. जसपाल सिंग आयपीएस 1996 वर्सा भारतीय पुलीस सेवेंत रुजू जाल्ले आनी ते दिल्ली, गोंय, पॉंडिचेरी, अंदमान आनी निकोबार बेटार तांणी आतां मेरेन काम केलां. 12 वर्सां तांणी वेगवेगळ्या रँकांची पदां हाताळ्ळ्यांत. इंटेलिजन्स ब्युरोचे उपसंचालक म्हूण तांणी 5 वर्सां म्हत्वपूर्ण असायनमेंट हाताळ्ळ्यात. RDX Goa, bureau report.